मार्चाक हो इनॉग्रेट केल्लो आनी आमी डिझायन करता आसतना हो सिंपल स्टँडिंगाचोच हें करतात, तेजे डेड लोड लायव्ह लोड बी कांय येना न्ही, सिंपल नेट आनी वयले फिटिंग्स बी लायटीचे आयले जाल्यार तितलेंच आमी हेका लागून डिझायन करतात. मागीर कितें जालें, आमचे कडेन थोडे सेवींग आशिल्ले पयशे ह्या टोटल वर्काचे, तितूंत आमी अपोजिशन लिडराक सांगलें, तो म्हणपाक लागलो सेवींग आसल्यार कर रे आनी कितें काम, बरें कितें कर म्हणपाक लागलो. सो आमी रोखडेंच मागीर तें टर्फ घातलें तेका आनी प्लस लायटी घातल्यो. आनी मागीर ताणें आनीकय प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लें की शेडूय घालया रे तेका बेगीन. मागीर तो प्रोसिजर करता म्हणल्यार आमचो मातसो डिले जालो म्हणजे तितलो मातसो पिरियड गेलो सगळो करता म्हणल्यार. मागीर तो म्हणपाक लागलो सर आमी कितेंय घालया, ताडपत्री घालया आनी पळोवया जाता जाल्यार. ताडपत्री घालपाक हांवें लायलें वयल्यानच कवर करपाक. सो जालें कितें, तेंची मिस्टेक जाली, तेणी तें फ्लॅट घातलें आनी तें पॉकेट्स क्रिएट जाले तेजे मदीं, वॉटर पॉकेट्स क्रिएट जाले, एक्युमुलेट जाल्ली उदक आनी तेजो लोड चड आयलो तेजेर आनी त्या हेणे कारणाक लागून तें हें बँड जालें. ऑर अदरवायज स्ट्रक्चर सारकें स्ट्रॉंग आसा, कांयच ना स्ट्रक्चराचें, कांयच इश्यू ना, फक्त तो डेड लोड आयलो आनी ताका लागून तें स्ट्रक्चर सगळें बँड जालें. आनी आतां आमी कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी सांगल्लें आसा, तो 2 दीस भितर ताणें करून दिता म्हणलां आमकां. आनी ही इज ऑलमोस्ट 10 people आर वर्किंग ऑन द सायट एंड ही वील डू इट प्रोवायडेड वी शूड गेट अ गुड वेदर. दॅट्स द ओनली. अराउंड बँड जावन कितले लॉस जाले? लॉस एक लाखभर अशें म्हणू शकता आमी, मे बी बिलो दॅट, बट वी वील गव्हर्मेंटाचेर कांय बेर करपाना आमी तो. इट वील बी कॉन्ट्रॅक्टराकच सांगतले. हय, कॉन्ट्रॅक्टर करून दितलो आनी ही हॅज एग्रीड ऑल्सो फॉर दॅट. वी वील नॉट स्पेंड एनी एडिशनल मनी ऑन दीस रेक्टिफिकेशन. ही जी पीच जी इनॉग्रेट केल्ली पळय न्हू, ती कुंकळकारांक लागून, एक स्पोर्ट्सा हेका लागून, क्रिकेटीक लागून, आनी ताका खूब लोकांचो प्रोत्साहनय मेळ्ळो. आमचो लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आनी कुंकळचो MLA, लोकल MLA युरी बाब आनी तलवडकर, आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो आसा, तेणें आमकां कुंकळकारांक एक दिल्ली आनीक एक सिजन बरो हिंगा लोकांनी प्रॅक्टीस बी केला भुरग्यांनी. 2 कॅम्पय जाला हिंगा ऑर्गनायज करून. आतां कितें जालें, पावसाक ताका फकत एक शेड उरली करपाची, बिकॉज हो टर्फ न्हू, हो टर्फ म्हणटा मागीर पावस लागून मातसो पिड्डेर जाता. सो फॉर लॉंग पिरियड ऑफ उरपाक लागून ताका एक शेड जालना आसली ती करपाक. बट कालच म्हाका दिसता काल सांजे मायत्यांक ती कवर अप करपाक मातशें तेंगे चुकलें. एक सायडीन बॅलन्स जालो तो आनी पावस पडिल्ली आनी तें एक सायडीन ताका हें जालें, उदकाचें हें जालें आनी तो एक सायडीन बँड जाली ती. पळोवपाक गेल्यार व्हडलें कांय ना, तें बँड जावन तेमी आतां कितें केलां, हें सगळी कट करून आनी हो स्ट्रक्चर ते परतून करता आनी विदीन 2 to 3 days ते म्हणटा हें सगळें सारकें जातलें. आनी एक रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन आनी आमच्या MLA कडेन बी, ताका मातसो कवर अप करून घेवचो म्हण, कित्याक दीस पीच मातशी लॉंग लायफ येवपाक. आनीक अशें करून भुरग्यां आमगेले जे स्पोर्ट्स लवर्स आसा तांकां खूब फुलफिलमेंट जाला स्पोर्ट्साचो कुंकळ्याक. कोणाची तशें करून हें ना स्पोर्ट्साचें, हें एक जावपाची एक हें जावन सुद्दां आमगे बरें अशें म्हाका दिसता की आमकां एक वयल्यान शेड तरी घालून मेळटली म्हण. कित्याक एक कितें वस्त जाता तेजेर एक सोल्युशन काडपा जायो. फाल्यां एक शेड घालून मेळटली हें मागता हांव आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आमचे लोकल MLA कडच्यान.